पयरची कोर कमिटीची मिटींग आशिल्ली ती मिटींग त्या दिसा हे केल्ली एडजन, कारण विशय खूब आसा, लेंथी असेंब्ली आसा आनी त्याच बरोबर विशयी तशे आसतले आनी त्या विशयाचेर चर्चा ही जावपाकूच जाय आनी त्या अनुसार चर्चात्मक अशी ती मिटींग आसा. वेगळे वेगळे विशय आसतले ते रिलेटेड सरकार म्हणजे आनी गोंयच्या जनतेचे कितें उरलेले टॉपिक त्या मिटिंगेन ते विशय उरिल्ले. म्हणजे त्या दिसा आमी ते सगळे विशय एकाच हातूंत भितर घेवपाक जालें ना, कारण त्या दिसाय बीन फुडले एंगेजमेंट आशिल्ल्यो बाकीच्यांच्यो मिनिस्टरांच्यो आनी त्याच बरोबर आमच्यो आशिल्ल्यो, म्हणजे मिटिंग्स ऑनलायन केंद्रांतली बीन, म्हणजे ते मुखार वचचें म्हणून ती उपस्थिती कॅरी करतना आयज परत एकदां ती फुडें व्हेल्या. फाटीं तुमची जी आतां म्हणल्यार हांगा न्हू जे एक हॉटेलांत जी मिटींग जाली तुमची थंय कितें अशें कितें टॉपीक येयलें की तेजे खातीर परत मिटींग अजिबात ना. ती मिटींग आशिल्ली ती आमदारांची आनी मंत्र्यांची आनी संघटनेच्या हातूंतली, म्हणजे पक्ष म्हणून जे 33 वांगडी आसा तांकां ती मुख्यमंत्र्यान आपोवन ती रुटीन ती, म्हणजे असेंब्ली आसा ताचे पयलीं आमदारांची आनी मंत्र्यांची बैठकी जाताच. ती म्हणजे ती पक्ष हे आसतना लेजिस्लेचराच्या हातूंत भितर ती हें जायना, म्हणजे थंय विधानसभेन घेवचे पेक्षा एक तर आनी हांगाय हें आसा ती थंय घेता. सध्या सरकार आतां विधेयक काडपाचें ह्या विधानसभे अधिवेशनान रिगार्डींग कम्युनिदाद जी घेवन आसा लिगल करपाचें, आनी ताका खूब विरोध जाता. कम्युनिदाद चडश्यो जो कितें तो निर्णय आसा तो निर्णय सरकाराचो. सरकार हो सर्वसामान्या खातीर आसा आनी तो सर्वसामान्याचो सरकार आसा तांच्या हिता खातीर आनी त्याच बरोबर गोंयच्या गोंयकारपणा खातीर निर्णय घेतलो. तो निर्णय तो विधानसभेच्या पटलाचेर आसा ते मांडटले. त्या हातूंतले खंय कितें आसा आनी कितें आसा तें हांव उलोवंक शकना, कारण तो एक सिक्रेसी आसता ताका. खंयचो प्रश्न सुद्दां आसतलो तो ताचे पयलीं भायर येना, कारण विधिमंडळाच्या हातूंत हांवें बी काम केल्लें आसा 10 वर्सां आनी ताका एक सेन्सिटी आसा आनी त्या हातूंतले त्या चौकटीन रावूनच इतलें तो हांव म्हणूंक शकता पार्टी म्हणून आनी सरकार म्हणून जी मिटींग जाली त्या हातूंत. पूण हो मुद्दो आयलो डिस्कशनान जे कितें खंयचे हो स्पेसिफीक जो कम्युनिदाद न्ही, जे कितें खूब कितें विशय आसतले ते विशय ते विधानसभेन येतले. ना हांगा तुमचे कोर कमिटीन डिस्कशन कोर कमिटींतलो खंयचोय विशय हांव तुमकां सांगूंक ना, शकना. कारण कशें आसा फाटीं टॅक्सी खातीर तुमची कमिटी फॉर्म जाल्ली एक अजिबात विशयाचेर हांव डायवर्ट जायना. टॅक्सीचो विशय जर तुवें म्हणिल्लो पयलीं, त्या दिवसा टॅक्सीचो विशय एका हेड ऑनच्या मुलाखतीन काय कितें आसा तुमीच म्हाका विचारिल्लो आनी तेन्ना तुमीच म्हाका थंय प्रश्न केल्लो, म्हणून हांवें तुमकां तें उत्तर दिल्लें की जो पेपरान जी बातमी आयिल्ली, प्रिंट मिडियान बातमी आयिल्ली, इलेक्ट्रॉनीक मिडियांतल्यान ताका काही प्रश्नाची उत्तरां आयिल्ली, ताका अनुसरून हांवें सांगिल्लें. हांव विधानसभेच्या कामकाजाच्या संदर्भांतलो खंयचोच विशय जो आसा तो विशय एक जबाबदार अध्यक्ष ह्या नात्यान आनी ताजे जी सेन्सिटी आसा ताजे ते गोपनीयता ही आसा ती सांबाळून कम्युनिदाद खुबशे आतां मिटिंगे घेवपाक लागल्यात, ते थाराव घेता विरोध करपाक. कमुनदाद ही स्वायत्त संस्था अशें आसा. म्हणटा की गांवकारांचे पयलो हक्क म्हणटा तांचें म्हणणें रास्त आसा. कमुनदादीचें म्हणणें तांचें म्हणणें कांय चुकीचें म्हणत ना, त्या गांवकारी न्ही, तांचेंय म्हणणें आसा आनी सरकाराचेंय एक म्हणणें आसा. तांच्या अधिकारांचेर गदा हाडनासतना आनी सरकाराचें कितें आसा कितें आसा तें सरकार करतलें. पूण एज अ पक्ष आनी तुमी ते येद्या व्हडल्या पक्षाचे तुमी अध्यक्ष आसात, सो तुमचे कडेन तो मुद्दो येता, कारण जे लोक आसा ते तुमचे कडेन पक्ष म्हणूनूय पळयता. फुडें इलेक्शन आसा की हो टॉपीक असो उरलो जाल्यार इलेक्शनाक तुमकां त्या अनेक मुळावे जे आमचे जे गोंयकार आसात त्या गोंयकारच्या संदर्भांतलो जर समजा प्रश्न आयिल्लो आसता तो वेळोवेळी मुख्यमंत्र्याच्या आनी सरकाराच्या आमी नजरेक हाडून दिल्लो आसा आनी त्या नुसार सरकार ताजेर काम करता आनी सरकार तातूंत योग्य मार्ग काडटलें. तुमकां दिसना प्रत्येक गजाली खातीर आतां लोकांक भायर सरचें पडटा, प्रोटेस्ट करचें पडटा, अशें कित्याक लागून जाता? काही गजाली कश्यो आसात त्यो गजाली ह्यो कोर्टाच्या निदर्शनाक आसतात. कोर्ट ताजेर केन्ना केन्नाय रुलींग दिता,
त्या वेळाचेर खंय तरी कोर्टाचेय बीन समजिकेच्या भायर समजा ते गेल्लें काय आसा काय म्हणजे ताजेर हांव उलोवंक शकना. कारण कोर्टाचेर टिप्पणी करप हें म्हज्याय हातून वाक्यान बसना. म्हणटकीर मागीर केन्ना केन्ना काही निर्णय आसता ते लेजिस्लेशन करूनच करचे पडटात किंवा तातूंत भितर एमेंडमेंटूय करचे पडटात. अशे वेगवेगळे विशय आतां अनेक वर्सां जालीं आमी हें पळयता. कारण मागीर ताका मार्ग खंयच्यान काडप आसता, ताका वाट खंयच्यान काडप आसता. वायट न्ही, तांचे बऱ्या खातीर. शेवटी हें सगळें करतात तें व्यक्तिगत हें न्ही, पक्ष किंवा सरकार करतलो तो म्हणजे जनता ही असली आनी ती वेगळी अशी पक्षपात सरकार करूंक शकना किंवा जनता ही काँग्रेसवाल्यांची, ही आपवाल्यांची आणि ही BJP वाल्यांची हेंय करूंक शकना. जनता ही जनता आसता. जनतेक कितें जाय आसता तो बाबा खोशयेन सकाळचो कामाक वता, सांजचो घरा येता, ताका एक थारो जाय आसता. त्या थाऱ्याचेर तो म्हणजे लवंडलो म्हणून तो दुसऱ्या दिसाचें काम करपाक येता. ताका विश्राम जाय आसता. ताका घरा येतकीर बीन टेन्शन, टांगती तलवार. फाल्यां मोडटले, फाल्यां कोण तरी येतलो किंवा परवां भुरग्यांक लग्न आसतात ते म्हणटा की घरच सारकें ना, लोक चली घरा कडेन कोणाक लग्न करून दिवपाक सोदना, तुजें घर पयलीं खूब गजाली आसा. म्हणजे उलोवपाक गेले जाल्यार तांकां दिना. अनेक म्हणजे भुरगीं आयज कितलीं आयज तडफडटात म्हणजे तांकां नोकरेक लागून. कोण विचार करता कित्याक नोकरी? की तांकां दिसता आपूण ह्या झोपडेंतल्यान किंवा ह्या घरांतल्यान खंयच्यान भायर सरतल्यान एक बरें एक तरी आवय बापायक घेवन बरें फ्लॅटान वतलीं आनी कितें वतलीं. गरीब आसप हो तांचो हें न्ही, गुन्ना न्ही. आनी तांकां केन्ना केन्ना अशें आसता की घरय नासता. म्हणजे ज्या वेळाचेर लिबरेट जाले त्या वेळा पासून आतां पर्यंत त्या हातून अनेक जाग्यांनी पळय जीं घरां पळय म्हणजे सोकळ गोंयकारच न्ही, कोणा कडेन आशिल्लीं रे घरां? कायदे म्हणटात पळय न्ही, कायदे कोणा खातीर शेवटी? हांव जल्मून आयला, हांव गरिबाच्या घरांतल्यान हांव आयलां, हांवें पळयलां. आमचे आवय बापूय कितें करतात तें आमकां खबर आसा. चलो व्हडलो लग्न करपाक जाय म्हणटात ते खंय तरी भाटांत रावता थंय हाडटा चिरो एक ट्रीप आनी रूम काड म्हणटा. रूम काडटा बाबडे ते. तांकां कोणाक पंचायत म्हणून खबर ना, कितें तें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हणून खबर ना, सेटबॅक म्हणून खबर ना, FAR म्हणून खबर ना, कांयच बाबड्यांक खबर ना. तांकां खबर आसा की आपले चलो बाबडो आपलो संवसाराचो फुडलो दिवप ताका लग्न करपाक जाय, ताका बाबड्याक लग्न करता. परत ताका मागीर भुरगीं जाता. मागीर तें घर ताका पावना, तो आनी एक चिऱ्याटरी पडटा आनी आनी एक हें काडटा. आमी जे पळय कोण शिकिल्ले आनी कोण पळय पयशे आशिल्ले किंवा कोण तरी एसीन बसतात पळय तांचे खातीर तें इलिगल. कोर्टान डॉक्युमेंटेशन दितना तांचे खातीर तें इलिगल. कारण ताणें प्लॅन काडूना, ताणें परमिशन घेवना, ताणें सेटबॅक सोडूना, ताणें घर सारकें बांदूना. पूण दामोबा हितून सुद्दां एक इश्यू असो जाता गोंयकार आनी भायले म्हणून हे जेन्ना इल्लिगली Slums कमन बीन आहा जाली, म्हणजे ताचेर स्लम्स आसा legalize कितल्योच आमी गोंयानूच पळयता कितलेच लिगलायज जाले जाल्यार फाल्यां मागीर स्लम्स ज्यो आहा कम्युनिटीचे आयज हांव ह्या विशयाचेर सरकाराचे तातूंत भितर सादक बादक चर्चा जातली. आमदार आसात पळय न्ही निवडून आयिल्ले, तो विरोधांतले जावं नाल्यार सत्तेंतले जावं हे ताजेर उलयतले. ताणेंय उलोवचें की तांच्यांनी बीन म्हणचें की सांगचें हय आयज गोंयकार म्हणून मानाय मेळटात म्हणून. तांणी सांगचें हे मुन्सिपाल्टीचे हे सगळे पळय साफ करतात ते सगळे गुमाती चिखल आनी तो कचरो उचलयता ते गोंयकार आसा म्हणून सांगचें. हे तुमी उलयता पूण लोक फाल्यां म्हणटात ना, लोकांची वोट बँक म्हणून तुमी ना दवरतात ना ना म्हणटात. ना लोकांची समजोवपाच्या भाशेनूय मी सांगूंक जाय. तांचे खातीर कितें वेगळें आमी प्रावधान करूंक शकतात काय? पंतप्रधानाची मोख आसा ती पळय पंतप्रधान निवास योजना, पंतप्रधान घरकुल योजना बीन ह्यो सगळ्यो 1 कोटी 2 कोटी घरां कोणाक ती तरी बांदतात ती? कारण तांकांय बीन अंत्योदय ह्या तत्वाचेर स्ट्रीमलायनीन हाडपाचोच प्रयत्न न्ही. जो पळय कोण तरी ते कचरो उबारता किंवा आनी कितें करता तो खंयचे 4 घरां फळी मारिल्ली आसा थंयच काम करता न्ही, म्हणजे थंयच रावता न्ही खंय तरी वचून. पूण मुद्दो खंय येता की गोंयकार जर घर लिगली तुमी बांदपाक सांगात गेलो, मरे म्हाका. गोंयकार लिगली घर बांदूंक गेलो जाल्यार ताका खूब आडखटी येता. पूण अशा तरेन जे इलिगली रावता तांकां डायरेक्ट लिगल करता म्हणून हो एक प्रश्न येता. आडकळी कित्याक येता? लिगली जो करपाक वता ताका खूब आडकळी आडखटी कित्याक येता. येता तूं सांगलें मरे हांवें. आडकळी तश्योच येतात, मान्य आसा त्यो. म्हज्याच घरान भितर म्हज्या आवयक खबर ना, भुरगीं शिकुनात, घोव कामाक वता,
तो केळी विकपा वता, नुस्तें विकपा वता, मानाय म्हणून वता, काय वता, ती बाबा खंयची तरी शेतां कामां वता, तिका खबर ना की बाबा की घराक हें जाय पडटा म्हणून कितें तें प्लॅन आनी हें तें ताका ती आडकळी. पूण पूण हेचोच पूण फायदो बाब- ते स्लम्स तेंचे त्याच फायद्यान ते बाब, तशे म्हाका एक करून सांग, आता हितून सगळे भितर डिबेटीचो विशय रे. तुम्ही मागीर तो विशय पळय आयका आतां हांव आतां सांगता पळय न्ही, हो विशय जो आसा हो डिबेट करून सगळे गजाली भितर सगळे भितर करून तो तातूंत सोल्युशन काडपाचो विशय हो. तुम्ही अध्यक्ष म्हणजे तुमचे कडेन एक पावर असता न्ही म्हणून आम्ही तुमचे कडेन उलयता. कारण म्हजे कडेन वर्ल्डांतल्या power. सगळ्यात व्हडल्या हय मान्य आसा आनी म्हाका अभिमानय बी आसा जगांतल्या सगळ्यात व्हडल्या पक्षाच्या गोंय फाट्याचो हांव अध्यक्ष. पण त्याच बरोबर म्हाका हांवें हें सगळें सोंसून आयिल्लो मनीस आसा हांव. म्हाकाय खबर आसा हे त्रास. पूण जेन्ना तुमी सोंसून येयले म्हणटात, सगळे सोंसून पळयले म्हणटात, जाल्यार गोंयकारांक खंय तरी आतां जागो घेवपाक त्रास जाता. जाल्यार तितून भितर भायल्या लोकांचे स्लम्स लिगलायज करप कितले पर्यंत सारकें? म्हाका गोंयकारांक स्वताच्या आमच्या गोंयकारांक जाणी हाजे पयलीं पळय घरा काडली